Honorable Member Sri Nilesh Kabra. Because, sir, I rise to support and oppose the cut motions put for demand of the House. Because, sir, first of all, I would like to congratulate Honorable Minister and his team for organizing Purple Fest in a very significant way, which was had accolades all over Goa and India also, Speaker, sir. This is the first thing I would like to tell him. Secondly, in his department of archives and archaeology, which is now different department, I mean one department but different budget heads, I think he has to put in more things. I remember there was a tender of 120 crores removed for almost in 2021. I don't know what is the state. I would like Minister to tell me what is the affair of that 120 crores in 2021 for scanning all the, digitalizing the records, which is now high time because a lot of land grabbers who have inserted some things. So Honorable Minister may, at the time of his reply, may tell me about what is the status of that particular this. And if it is not done, then please do it on priority. Thirdly, Speaker, sir, speaking about river navigation, I will not comment much. But our rivers which are there, he should look into the transportation facilities which will now be faster than the public transports like buses and other things. Kindly look into it. Social welfare things are now coming in line. People are getting pensions in time. Their DSS cards are coming in time. I congratulate him. And I wish to tell him that he continues the same on the same basis. But however, he, as Divya has pointed out, Honorable MLA, that getting the disabled certificate takes time. Now with the disability commissioner being formed, you should put a team of doctors who will have fixed days of every month going to every hospital of the government, and where the people come there and make the certificate ready in a few matters of few times. So this you have to take up with the health department or change the regulation rules so that it becomes easier for them. Secondly, there was a scheme of motorcycle rickshaw pilots which was there. To 2018 it is discontinued. I don't know why you require income certificate from these people. जे लोक जे पायलट रिक्षा बी आसा तांकां 2018 पासून तेजे पायलटाचे लायसन्स दिवपाचे तेंगे हे दिवपाचे आनी तांकां पयशे मेळटले. आतां तांकां तुमी ती स्कीम बंद केल्या. तेजेर मातशें लक्ष घालचें कित्याक तूं आसतना तुजे खुबशे लोक ते वाठाराचे आसा, तूं परतून परतून तेंचे फंक्शनां वयता, तें मातशें चालू करचें. सेकेंडली PWD म्हणजे फिजिकल डिसेबिलिटीचे परतून इन्कम हाडपाक लायता पेरंटाच्यो. फिजिकल डिसेबिलिटीचो इन्कम हाडून तेजे फिजिकल डिसेबिलिटीचे इन्कम हाडटा तो क्रायटेरिया तुम्ही दवरला पळय 24,000 रुपया, मातशें तेजें लक्षान घालपाक जाय. 24,000 रुपया दवरून कांयच अर्थ ना. सो तो कसो करप तें तुमी मातशें लक्ष दवरचें. दुसरें तुजें कॉक्युलर इम्प्लांट बाकीचे खुबशे गोश्टी आहा. ऑनरेबल मिनिस्टर खबर आहा. ह्यो स्किमी रिवायव करून हे भुरग्यांक कशें तुवें हेल्प करूंक मेवता तेजेर लक्ष घालपाक जाय. हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. थर्डली हांव पॅलिएटिव्ह केअर सेंटर आज आमचो जो स्ट्रीट प्रोविडन्स जे गोंयांत कोणें जर फोन मारलो जाल्यार तो बाळा व्हरता. ताका पयशे दिवपाचे तुमी पळयना. दादल्यांक पयशे ते दिता, बायलेक पयशे तो दिता. येते कोण ते आमचे वुमन एंड चायल्ड म्हाका कळना. थंय दोन भशेचे रेशो करता, दादले सेपरेट बायलां सेपरेट, पूण एकूच होम. सो एक मुखार ते तेंचे केअर घेवपाचे वा तेंचे तुमचे फाटल्यान लावून नाचपाचे ते पयशे हाडपाक. सो म्हाका दिसता आतां तुवें डिसेबिलिटी कमिशनर केला आनी तुजी डिसेबिलिटी बजेट हेड क्रिएट केला 89. हे सगळे स्कीम तेजे अंडर हाडून ते सारके मातशे जाग्यार घालचे आनी परतून हे खुबशे आमी आमचे मतदारसंघा पयर हांवें एक सांगलें तेणें व्हरून उडयल्यो. सो हे डेस्टिट्यूट जे रनिंग NGOs आसात तांकां मातशें बाबा सारकें कर. ऑर्फन डेस्टिट्यूट, ओल्ड एज लायंग ऑन द रोड हे सगळे व्हरता एक कॉलाक आमच्या. पूण तांकां ते फायनान्शियल मातशें पळय तांकां रस्त्यार हाडनाका, तांकां काम करपाक दिवचें. स्पीकर सर, दुसरें म्हणटा तें लास्ट हांव सांगता इतलेंच की आज सुभाष बाब काम करता. हांव इतलेंच रिक्वेस्ट करता की ताका जे फंड जे अटल आसरा बाकीचे सगळे स्किमी टू डू रियलिस्टीक. आनी पेंडींग एप्लिकेशन आमच्या मतदारसंघात खूब आसा. हांव नका क्रुजाचे कितले आसतले तो सांगतलो आतां ते म्हज्या फाटल्यान आमचो वेन्झी, कित्याक तो सांगतालो वेन्झीन कट मोशन पळयतालो हांव. तेणें पयशे दिवना म्हणटा तुजें एप्लिकेशन तांकां कशें बसता म्हाका खबर ना, म्हाका दाखयचें. पूण एनी हांव बसता जाल्यार करून दिवपा जाय तांकां. म्हजें सांगपाचें इतलेंच की तुमी हे जे डिपार्टमेंट तुका CMन दिला, आपणाच्या बजेटान कट करून 89 दिला, तुका शाबासकी की तूं बरें काम करता. आमचें स्पेशल तेजेर तूं लक्ष घालचें अशें हांव रिक्वेस्ट करता आनी म्हजे आयचे डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशन ओपन करता. पंचामृता फोर्टिफाइड राइस, जिसका पीला दाना है संपूर्ण पोषण और स्वस्थ जीवन की पहचान. अब घर घर में पंचामृता.